आयज आमकां एक डेलिगेशन जालें मिराबागच्यान जे लोकांनी मागणी आशिल्ली की जो बंदारा हाजे पयलीं बांदपाक केल्लो मिराबाग ब्रिजाक तेकून तो थोड्या काळान स्टॉप जालो आनी ताजे नंतर ताजी सायट आतां शिफ्ट जाल्ली आसा। आतां जी सायट शिफ्ट जाल्ल्यान थंय हालींच म्हणटा तें काम चालू केलां आनी काम चालू करतना ते सायटीचेर कांयच डिस्प्ले केल्ले ना। हो प्रोजेक्ट कसलो, कोण बांदता, एजन्सी बांदपी कोण, तो हें सगळें म्हाका दिसता अंडर सस्पिशियस आसा। ताका लागून गांवकाराक तेंच्यांनी ताजें प्रेजेंटेशन कांय केल्ली ना आनी हेजे लागून आमकां मुखाल्ली ज्यो डिफिकल्टी येतल्यो हुंवार म्हणया अशें पावस पडटना हांगसर मिराबागच्या गांवांक हुंवार येता आनी हो जर बंदारो बांदलो जाल्यार ताजे मुखार डिफिकल्टी आमचोय वाडो आसा ताकाय लागते, सोलिया, पंटेमळ, मागीर माडेर हे सगळे वाड्याक हो इफेक्ट जातलो। ताजे खातीर ते हांगा गेल्ले आनी आमी तांचे आयकून घेतले आनी तांकां हांगसरलो पंटेमळाचो हांवें फूल सपोर्ट जाहीर केला आमच्या ग्रामस्था वतीन। एज कावन्सिलर तुमी अपोज करता? हय, आतां कावन्सिलर एक्चुली कशें आहा, हो जो इशू पयलीं आयिल्लो आमच्या म्युन्सिपालिटीक आमकां एनओसी मागली ते वेळाचेर आमी ताका ओपोज केल्लो, आमी तांकां एनओसी दिली ना। हें लॉंग बॅक 5-6 मंथ बॅक जेन्ना हांव चेअरमन आसलो हय, तेन्ना मागीर तें बंद जाली न्ही। मागीर ताजे नंतर आतां हें परतून जालां म्हणटा आमी आमगेलो सपोर्ट सेम आसा, ओपोज आहा। सर, आतां म्हणटा गव्हर्मेंट जो आसा तो अंत्योदय तत्वाचेर चलपाचो गव्हर्मेंट आसा भाजपाचो आनी हो बंदार जो आसा तो WRD हाडटा आनी जेन्ना लोक बोवाळ मारता तेन्ना सरकार ह्या लोकांले कितें आयकून घेतना? सरकारान गांवां बरें आसता सरकारान करपाक जाय। फालच्या कारण सरकाराक परतून इलेक्शनान मत जाय जाल्यार लोकां बरोबर रावपाक जाय सरकार, म्हाका दिसता। सो लोकांले जे ग्रिवेन्सीस आसता ते आयकुपाक जाय। मिराबागां बंदारा जाता म्हूण आमच्या घरा कडेन हे सगळे भुरगे म्हजे कडेन गेल्ले घरा कडेन आनी आमकांय तो इफेक्ट जाता बंदाराक। आतां ताका लागून लोकांक तरी हांव म्हणटा लोकांक तरी बंदारा नाका, मागीर तो नाका न्हू, कित्याक लागून घालपाक सोदता म्हाका कांय समजना। आमी ती मिराबागां मिटींग घेतली तेन्ना तेणें आमकां सांगलेलें ते आमगे प्रेजेंटेशन दाखयता म्हणून सांगलेलें, आजून तेणी दाखयलें ना आमकां प्रेजेंटेशन। बाबा कसो जातलो, कितें जातलें त्या भाशेन तेणी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय, तेणी घेयलें ना आजून पर्यंत। कित्याक लागून घेतलां तें म्हाकाय खबर ना आनी लोकांक सगळ्यांक सांगूनच कितें करता न्हू गव्हर्मेंटान करपाक जाय। हें नाका लोकांक लिपोय आनी कितें करून त्या भाशेन तें काम चालू केल्लें आहा तेणी, ताका लागून तांकां लोकांक कोणाकूच नाका, लोकांक नाका म्हणून आमकां कित्याक जाय, आमकांय नाका म्हणून आमी उपोज करता। नमस्कार, आमी कुडचड मतदारसंघाच्या पंटेमळ वाठारांक भितर आसा आनी पंटेमळ वाठारांत हांगाक एक अशी मिटींग जाली जो बंदारो मिराबागां येतालो, जो जुवारीच्या न्हंयक येतालो आनी त्या बंदाऱ्याक वारंवार विरोध जातालो। वारंवार ह्या हेजेर गांवां मिटींग जावन त्या बंदाऱ्या विरोधाक हें जातालें, सगळो आवाज उठतालो। पूण फाटल्या दारान खंय तरी बंदार हाडपाचो काम जें आसा किंवा ती प्लेस ज्या प्लेसीर पयलो बंदार येवपा आसलो ती प्लेस खंय तरी कॅन्सल करून दुसरी प्लेसीचेर हो बंदारो लुपा चुपा हाडपाचो प्रयत्न केलो आनी तेजे नंतर गांवांतले लोकूय उठले। वेगवेगळ्या गांवांक ज्या गांवांक न्हंयचे धडेचे गांव आसा आनी ज्या गांवांक इफेक्ट जाता उदकाचो अशे गांवांक भितर ह्यो मिटींग घडोवन हाडले आनी त्या मिटींगेचो असर खंय तरी आयज दिसून येता। आयज राम मंदीर जें आसा पंटेमळ वाठारांत जर पळयत जाल्यार हांगा कावन्सिलर बी आसले आनीक लोकूय बी आसले आनी तेंचोय विरोध आसा। कारण सरकार जेन्ना अंत्योदय तत्वाचेर चलता, भाजप सरकार सदां अंत्योदय तत्वाचेर शेवटच्या शेवट घटका पर्यंत जे सुविधा किंवा जो प्रॉब्लेम आसा तो मांडटा आनीक तेजी सोल्युशन काडटा, जाल्यार ह्या हितून कित्याक काडना असोय लोक प्रश्न करपाक लागले आसा। आनी भाजपाचेच लोक जाल्ले कारणान किंवा सरकार हो भाजपाचो आसा तेन्ना WRD जी आसा WRD लोकां काळखां कित्याक दवरता? कारण जो प्रोजेक्ट येता तेजो खंयच बॅनर किंवा तेजो सायनबोर्ड जो आसा तो कित्याक ना? तशेंच ज्या प्रोजेक्टा संदर्भांत ज्यो म्हायती आसा गांवांक जी आसा ट्रान्सपरन्सी आसा ती कित्याक हें करना? अशे अनेक प्रश्न जे आसा ते ह्या बंदाऱ्याच्या संदर्भांत WRDच्या बंदाऱ्या संदर्भांत निर्माण जाल्ले आसा आनी हो बंदारो आमकां नाका अशेंच लोकांचें आसा। सायडीच्या गांवांक सगळे इफेक्ट जाता अशे प्रोजेक्ट सरकारान लोकांचेर लादपाक जायना अशें लोकांचें म्हणणें आसा। ह्या हितूंतल्यान सरकार किंवा जो WRD जो कन्सर्न्ड मिनिस्टर जो आसा सुभाष शिरोडकर ह्या हेजेर लोकांच्या ह्या इशूचेर लोकांच्या वाडत्या विरोधाचेर कितें निर्णय घेता ही येणारो काळ ठरणार। इन गुवाहाटी उदय।